आज हमें सका सकून दोन मिटींग घेवप जाल्यो. एक खास म्हणल्यार आमचे एग्रीकल्चर सेक्रेटरी, म्हजे बरोबर एग्रीकल्चर सेक्रेटरी, आमचे एग्रीकल्चर डायरेक्टर, बाकी सगळे अधिकारी. पयली सकाळची मिटींग हांवें घेतली ती आमचो डिपार्टमेंट, एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट आनी WRDO म्हळ्यार इरिगेशन, आनीक सविस्तर आमी चर्चा केली. आनी इतलेच खातीर की आयज COVID-19 जेन्ना कोरोना व्हायरस हें आयले उपरांत खऱ्या अर्थांनी शेतकी मळार जे आपल्या राज्यांक आपल्या देशांत जर अन्न पुरवठो जर सगळे आसत जाल्यार खंयच्याच दुसऱ्या जावं स्टेटीचेर अवलंबून रावपाक नाका किंवां दुसरे कंट्रीचेर रावपाक नाका अशे प्रकार आज कळोन चुकिल्लो आसा. आनी ह्या सगळ्या आदाराचेर आयज हांवें सुरवातेकच जे सुरवाते पासून जेन्ना हेजे एग्रीकल्चर मिनिस्टर म्हणून चार्ज घेतलो तेन्ना साकून शेताक म्हणजे शेतकरी शेताक कसो चळांतर देंवचो, चड उत्पादन कशें जावचें आनी एक शेती प्रधान राज्य आमचें कशें जातलें हो म्हजो सुरवाते पासूनच हो प्रयत्न आसलो. आनी तातूंत भितर आयज एक COVID-19 हें जाल्ले कारणांनी आयज खऱ्या अर्थांनी जे शेतीचो इम्पोर्टन्स आज लोकांक कळ्ळा, फार्मर्सांक कळ्ळा. पयलीं आमकां सांगपाक पडो फार्मर्सांक की कशे पद्दतीन तुमी शेती वेवसायाक वळपाक जाय, शेती हें तुमी आयज उद्योग म्हूण घेवपाक जाय, हांव प्रत्येक सांगत आसता. पूण आयज त्याच आदाराचेर आयज हांवें ह्या शेती वेवसाया भितर की एक पीक जे शेतकरी घेता तेका निदान दुसरी पीक तरी कशें घेवंक मेळटलें, हाजे खातीर कितें कितें कमतरता आसा, हाका कश्यो उदकाची सोय आसपाक जाय आनी हाका कसली अडीअडचणी आसा हें जाणून घेवपा खातीर ही मिटींग घेतली. WRDOचे सगळे जे इंजिनियर, जे चीफ इंजिनियर धरून ते बाकी सगळे SCE सगळ्यांचे आनी आमचे डायरेक्टर किंवा बाकी सगळे अधिकाऱ्यांची मिटींग जावन एक अशें एक कन्क्लुजन आमी केल्लें आसा की आयज आमी पावसाच्या नंतर दुसरी पिकावळ घेता आसतना खास करून जे वेजिटेबल्स, जे भाजीपालो जो आसा, जे आमी दुसऱ्या राज्याचेर डिपेंड आसा, आयज आमचे कडेन ना म्हणल्यार कमीच कमी दिसाक 400 टन भाजी आमकां गोंयाक जाय पडटा डेली पर डे. पूण तितली उत्पादन आमचे कडेन कांयच ना, आमचे कडेन हार्डली 10 किंवा 20 टन आसतली जी गोंयची उत्पादन. पूण ही आमकां इतलो खप आसा तेन्ना आमी ही भाजी आमी जे दुसऱ्या राज्यांतल्यान हाडनासतना आमच्या राज्याक आमी कशें वाडयतले, जाल्यार आमी दुसरी पीक घेता आसतना जेन्ना शेतां जेन्ना आमी पावसाचे रोयतात तेजे उपरांत आमी त्या बाकी शेतांनी आमी कशें पिकावळ घेतले. आमचे कडेन अनेक WRDOचे बंधारे बांदलेले आसतात, त्या बंधाराचो फायदो आमी कशें करून घेतले, जर त्या बंधाराचे जर आमी उदक आसा तें उदक आमी पंप लावन ते आमी आमचे शेतकऱ्यांक कशें दितले जेणे करून ते भाजीपाला उत्पादन आमी करूं शकतात. आमी अशें हें केल्लें आसा की एक जोड पावलांनी काम करचें, इरिगेशनाचे अधिकारी आनी आमचे JDO किंवा आमचे बाकीचे अधिकारी एक जॉयंट एक कमिटी करून त्या त्या भागांनी वचून इन्स्पेक्शन करप. इन्स्पेक्शन करता आसतना जावं ते मागीर आमचे अधिकारी जाले, इरिगेशन अधिकारी जाले, कन्सर्न पंचायतीचे सगळे पंच मेंबर जाले, सरपंच जाले, जिल्हा मेंबर जाले, काही त्या भागांनी ॲक्टीव शेतकरी आसात त्या शेतकऱ्यां बरोबर घेवन त्या त्या भागाची जर आमी पाहणी करीत थंय जर आमचे भितर आमी इन्स्पेक्शन करता आसतना त्या भागांनी आमी खंय खंय कसली पिकाळ घेवंक शकता, खंय खंय कसली त्या सॉयल त्या जमनीचेर कसली पिकाळ येवंक शकता, कसली भाजी येवपाक शकता, जाल्यार थंय एक ग्रूप करून जर आमी उदकाची जर आमी बंधाराचो जो इरिगेशनाचो आधार घेवन जर आमी ती पंप लावून तांकां जर उदक सप्लाय प्रॉपर करीत जाल्यार ते दुसरी पिकोळ घेवंक शकता. म्हळ्यार अशे बाराय तालुक्यांनी कसली कसली पिकोळ आमी घेवंक शकता हें आमी JDOचे सगळ्यांचे रिपोर्ट आमी मागिल्ले आसात. आनी त्याच बरोबर JDO बरोबरच आयज आमी जॉयंट आमी थंय इन्स्पेक्शन करप जातलें, पंचायती इनवॉल्व करून, इरिगेशन इनवॉल्व करून, एग्रीकल्चर इरिगेशन आनी कन्सर्न पंचायत आनी जेणे करून त्या त्या भागांनी आमी कितें करूं शकता. जेणे करून आमी दुसऱ्याचे डिपेंड जायनासतना रावनासतना आमी जर आमकां जे हांगा लागता भाजी ते आमी भाजी हांगा पिकयतले, आमी हांगा तयार करतले हो आमचो प्रयत्न आसतलो. आनी अशे पद्दतीन आयज आमी मिटींग घेवन सगळें उलोवप केल्लें आसा. फुडें आमचें तेजें सगळें काम सविस्तर जातलें. काही JDOनी आपले ऑलरेडी आमकां त्या त्या भागांनी रिपोर्ट कळिल्ले आसा, पूण ताजे भायर परत म्हळ्यार उदकाचो आनी त्या भागांनी कितें कितें जावंक शकता त्या जमनीचेर हो प्रयत्न आमचो आसतलो, जेणे करून भाजी आमी आमच्याच हांगा जे लागता ती चडान चड भाजी दुसऱ्या राज्याचेर अवलंबून न रावता आमीच हांगा भाजी तयार करपाचो हांगा आमचो चड भर आसतलो.